हॅलो गोंयकारा. आज आमी ही तांतयांची बॉयल एक करून आमी इकोड करुया. ही आमकां तें करपाक चार तांतीं जाय म्हणून एकल्या एक मनशा एक अशें ही आमकां तांतयां बॉयल करूंक पडलीं, उकडूंक पडलीं. वो आमकां मसालो हाडूंक पडटलो. हो पिया आहा आमचे कडेन. हो मसालो हाडपाक आमकां बॉडीशॉप फेनल सीड जाय, जिरा वा क्युमीन, सांबार वा कोरिएंडर, मेथी, फेनुग्रीक सीड, एक तिकी जाय आमकां, जिंजर आनी आलें, गार्लीक और लसूण आनी तांबडे सांग जाय आमकां. हें आमकां हाडूंक पडटलें. मागीर आमकां नाल्ल जाय म्हणटा तूं. ओके, नाल्ल म्हळ्यार कोकोनट, फ्रेश कोकोनट घाल वो डेसिकेटेड कोकोनट घाल. फ्राय करपाक आमकां तेल जाय म्हणटा तूं. ही आमकां करी पत्ता जाय वो करी लिव्स, आनी आमकां पियाव जायो आनी टोमाट जाय. ही टोमाटां आमकां प्युरी करूंक पडटली आनी आमकां ओटी पीठ जायो. आनी आमकां लिंब्या ज्यूसूय येतो जाय पडटलो. ही पयस सद्या आमकां तांतयां आतां उकडूंक पडलीं, बॉयल करूंक पडलीं. हे फ्रायींग पॅन आतां गरम जालां. हांव आतां तेल घातां. हें तेल सगळें मेळय. हांव आतां येदो ओटी पीठ घातां. ही तांतयां हांवें बॉयल केलें, उकडलें, तेजें हांवें कोरपां वो शेल काडलें. आतां हितून मातशें मेळयता. ओके, थोडीशी मातशें फ्राय अशें कोता. तेजो तो वायट बोर्ड आहा भायल्यान आहा तो मातसो रिमूव जावन येवपा जायो. ही अशें करून सगळ्या वाटेन अशें करून मेळय. ओटी पीठ सगळें लाग दिया तेका. आनी तेजो कात मातशें तेजो बोर्ड आहा धोयलो तो मातशें भाजून येवं दिया. अशें करून सगळ्याकूय मेळय. एकी कडेन धरून जाल्यार तें लागून येतलें. आतां तूं चोय जाल्यार ती सगळ्या वाटेन भाजल्या आतां वो फ्राय जालें. आनी आतां काड. तूं हेच तेलान तुज्यांनी पियाव फ्राय करूं आतां. आतां तें तेल काडलें हे वांड्यांक घायलां आनी हांव आतां करी पत्ता वो करी लिव्स घातां. हांवें हांड चेंज केल्या कित्याक हितून कोट जावपा जाय म्हूण इतलेंच. वो बारीक हांवें आतां चॉप केला पियाव तो मातशें मेळयता आनी फ्राय कोता. मातशें भाज दिया. आतां पियाव भाजलो. आतां तो ग्रायंड केलो तो आखो मसालो घाता. आनी बरो मिक्स वो मेळय. तेका ओडी पीठ घालपाक गरज ना कित्याक तुवें ओडी हांवें तें तेल उजार केलां आनी त्या तांतयांक ओडी आहा म्हणटा मातशें भाज दिया. आतां हांवें टोमॅटो प्युरी केल्या ती मातशी ग्रायंड करून ती आतां तुवें एड कर. बरें मिक्स कर. आनी आतां इल्लेंशें उदक घाता.
चड उदक काय नाका, तुका जाय ते भाशेन ती कोड जावपा जाय दाटूच, ते भाशेन तूं चोय. आतां मातशें कोडी हरकोत दिवया. तेदो म्हळ्यार ही तांतीं हांव आतां 2 वत कोता. आतां एक कोडी मीठ कितें जाय जाल्यार चोय, सॉल्ट कितें जाय चोय, कित्याक मागीर तांतीं घाल म्हणटा ती मीठ घालप म्हणटा डिफिकल्ट. सो आतां कोडये तुगे टेस्ट येवपा आतां मीठ घालून चोय. सो मुगे बरी आहा. आनी हांव आतां ही वत केलें हांवें. एक एक कोट अशें करून दवर. ही मातशें तांतीं मातशें आतां मातशें बुडोवंक जाय. ती मुगे हांड चोयली जाल्यार मुगे चड रूंद आहा ती. आनी हांवें कोड मातशें दाट दवरल्या. आनी एक फरकोत काडया आमी. हांव आतां निमाण म्हणटा लिंबा ज्यूस घातां. आतां ही आमगेली जाली आमगेली, आनी टेस्ट बी सगळो चोयला बरी भाशेन बरो आहा टेस्ट. ही आमगेली तांतयांची उकोडो तांतयांची कोडी. सो हांव सांगता हे भाशेन तुमी खातली कोण चड शीताची बरी लागत ती. चडान चड देव बरो करूं.